नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. भाजपा एनडीए सरकाराचे बऱ्या हेतू आनी धोरणाक लागून देशांत तिसरे खेपे भाजपा एनडीए सरकार घडोवपाचो निर्णय घेतला अशें प्रधानमंत्री आनी भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. भाजप सरकार देशांतल्या गरीब आनी मागास लोकां खातीर समर्पीत आसा अशें तांणी सांगलें. समाजवादी पक्ष सरकार घडोवपा खातीर माफियांच्या मतांचेर आदारून आसा, पूण योगी सरकारा खाला माफिया आड कारवाय सुरू आसा अशें तांणी मुखार सांगलें. मिर्झापुरांत भौशीक बसकेंत उलोवप करतना उत्तर प्रदेशाचे मुखेलमंत्री आनी भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी योगी आदित्यनाथ हांणी प्रधानमंत्री मोदींच्या फुडारपणा खाला नवो भारत घडटा तें पळोवपाक मेळप आमचें भाग्य अशें सांगलें. उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उत्तर प्रदेशांतल्या घोसी आनी बास गांवांतल्या भौशीक बसकांनी उलोवप करतले. मजगतीं समाजवादी पक्षाचे मुखेली अखिलेश यादव हांणी आयज सलेमपूर आनी बलिया हांगा राजकी वाठारांतल्या मेळाव्यांत उलोवप केलें. लोकसभा वेंचणुकेच्या 7व्या आनी निमाण्या पांवड्याच्या प्रचाराक नेट आयला. प्रधानमंत्री आनी भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी नरेंद्र मोदी आयज उत्तर प्रदेशांत प्रचार करतात. प्रधानमंत्र्यांनी मिर्झापुरांत वेंचणुकेच्या रॅलींत वांटो घेतलो. ह्या वेळार उलयतना तांणी देशांत भाजपा एनडीए सरकाराची बरी धोरणां आशिल्ल्यान तिसरे खेपे भाजपा एनडीए सरकार घडोवपाचो निर्णय घेतला अशें सांगलें. केंद्रीय गृहमंत्री आनी भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी अमित शाह आयज बिहार आनी पंजाबांत प्रचारांत वांटेकार जाले. बिहारांतल्या आरा आनी कैमूर हांगाच्या भौशीक बसकांनी तांणी उलोवप केलें. थंयच्यान ते पंजाबांत वचून लुधियाना हांगा भौशीक बसका घेतले. भाजपाचे अध्यक्ष जे.पी. नड्डा आयज बिहारांत 3 भौशीक बसका घेतले. काँग्रेसीचे अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे आयज बिहारांत प्रचार करतले. सासाराम लोकसभा मतदारसंघांतल्या मोहनियांत ते भौशीक बसकेंत मार्गदर्शन करतले. बंगालाच्या उत्तर खाडीचेर आशिल्लें वादळ रेमाल हें पश्चीम बंगालांतल्या सागर बेटाच्या दक्षिण पूर्वेक सुमार 270 किलोमीटर अंतराचेर खर चक्रीवादळांत रुपांतर जालां. हें वादळ नेटाच्या वाऱ्यासयत उत्तरेकडेन येतलें अशें हवामान खात्यान सांगलां. वराक 110 ते 135 किलोमीटर नेटान वारें व्हांवतलें. आयज मध्यरातीं बांगलादेश आनी लागसारच्या पश्चीम बंगाल दर्यादेगांक पार करतले. जिवांचे धोके वाटावपा खातीर प्रशासनान फावो ते उपाय घेतल्यात. अस्तंत बंगालांतल्या हसनबाद आनी हिंगलंज जिल्ल्यांत राष्ट्रीय आपत्ती प्रतिसाद दळाचे 2 पंगड पावल्यात. मजगतीं सुंदरबनांत व्हड पावस पडपाक लागिल्ल्याचें कळयलां. दक्षिण विभाग आनी बरसात हसनबाद हांगा रेल्वे सेवा स्थगीत केल्या. दिल्लीच्या हॉस्पिटलांत उज्यांत जायत्या भुरग्यांक मरण आयिल्ल्यान राष्ट्रपती, उपराष्ट्रपती आनी प्रधानमंत्री हांणी दुख्ख उक्तायलां. हॉस्पिटलांतल्या उज्यांत भुरग्यांक मरण येवप ही काळजाक दुख्ख दिवपी घडणूक अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी सांगलें. तांणी दिल्ल्या संदेशांत देवान दुख्खी पालकांक आनी नात्यांतल्यांक हो धक्को सोंसपाक बळगें दिवचें अशें मागलां. सोशल मिडियाचेर दिल्ल्या संदेशांत राष्ट्रपतींनी जखमी भुरगीं बेगीन बरें जावचें म्हणून प्रार्थना केल्या. हॉस्पिटलांत अर्भकांक मरण आयिल्ल्याचें घडणूक सामकी वायट अशें उपराष्ट्रपती जगदीप धनकर हांणी सांगलें. ह्या दुख्खाच्या वेळार तांणी भुरग्यांच्या दुख्खी कुटुंबांक आपूण पुराय सहकार्य करपाचें उतर दिलां. हॉस्पिटलांत उज्याची घडणूक काळजाक दुखोवपाची अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. ह्या कठीण काळांत आपले विचार दुख्खी कुटुंबा कडेन आसात अशें तांणी मुखार सांगलें. राजकोट उज्याच्या घडणुकेंत मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो 27 जाला. ह्या दुख्खाक कोण जापसालदार आसतलो ताचेर खर कारवाय करतले अशें राज्याचे घरमंत्री हर्ष संघवी हांणी सांगलें. खाशेल्या पंगडा वतीन काल रातीं सावन तपास सुरू केला. मुखेलमंत्री भुपेंद्र पटेल हांणी सकाळीं अपघाताच्या सुवातेर पळोवणी करून अपघातांची कारणां सयत बचाव कार्यावळीचो तपशील मेळयलो. शीमे सुरक्षा दळ BSF शुक्रारा आपलो 21वो गुंतवणूक सुवाळो मनयता. ह्या संदर्भांत आकाशवाणीक दिल्ल्या खाशेल्या मुलाखतींत BSFचे महासंचालक नितीन अग्रवाल हांणी BSF शीमेची सुरक्षा वाडोवपाक आनी आतंकवाद विरोधी कार्यावळीक आळाबंदा हाडपाक कटिबद्ध आसा अशें सांगलां. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.